नमस्कार, हांव सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। आज आमी करूया चणा मसाला। हे हांवें चणे राती उदकान भिजत घालून दवरलेले, तातूंत थोडे मीठ घालून कुकरान उकडून घेतल्या। गॅसार हांवें आयदन तापत दवरलां, तातूंत हांव 2 चमचे तेल घालतां। तेल तापले तशें तातूंत हांव बारीक शिनून घेतिल्लो कांदो घालतां। हे हांवें 2 मोठे कांदे बारीक शिनून घेतल्या। कांदो आमकां तेलान बरो तळसून घेवपाक जाय। पळयात असो कांदो तळसून घेवपाक जाय। कांदो तळसून जालो तातूंत हांव टमाट घालतां। हे हांवें 1 मोठे टमाट बारीक शिनून घेतलां। टमाट आमकां बरें तळसून घेवपाक जाय। थोडे मीठ घालतां। कांदो आनी टमाट शिजता आसतना थोडे मीठ घातलें म्हणटकच कांदो आनी टमाट बेगीन शिजता। हे पळयात टोमॅटो अशें बरें शिजपाक जाय। कांदो आनी टमाट तळसून जाले, तातूंतले थोडो कांदो आनी टमाट हांव मिक्सरान घालून घेतां। हो कांदो आनी टमाट आमकां थंड करून घेवपाक जाय। थंड जाल्या नंतर मिक्सरान वाटून ताजी आमकां पेस्ट करून घेवपाक जाय। थोडोसो कांदो आनी टमाट हांवें आयदनान दवरला, तातूंत हांव उकडून घेतिल्ले चणे घालतां। दवळून घेवया। झाकण घालून थोडो वेळ शिजोवन घेतां। हातूंत हांवें अर्दो चमचो आले लसणीची पेस्ट घातल्या। अर्दो चमचो हळदीची पावडर घालतां। अर्दो चमचो घालतां कोथमिरेची पावडर। अर्दो चमचो घालतां मिरचीची पावडर। अर्दो चमचो घालतां गरम मसाला पावडर। मिक्स करून घेवया, धवळून घेवया। आता हातूंत वाटून घेतिल्ली कांदो आनी टमाटाची पेस्ट घालतां। धवळून घेवया। थोडे उदक घालतां। दवळून घेवया आनी हाका बरो खतखतो येवपाक दिवया। चवी पुरते मीठ घालतां। मीठ हांवें पयलीं कांदो आनी टमाट शिजता आसतना घातिल्लें, ताका लागून मीठ थोडें कमी घातलां। मीठ घालता आसतना तुमी तुमचे चवी अनुसार घालात। ताजेर थोडी ओली कोथमीर घालतां। ओली कोथमीर घालून दवळून घेवया, मिक्स करून घेवया। पळयात हाका बरो खतखतो येवपाक लागला। गॅस हांव बंद करतां। आता हाका आमी आल्याची फोडणी दिवया। ताज्या खातीर हांवें 1 चमचो तेल तापत दवरलां। तेल तापले तशें तातूंत हांव आले घालतां। हे आले हांवें उबे शिनून घेतलां। आता ही आल्याची फोडणी आमी हातूंत घालुया। मिक्स करून घेवया, धवळून घेवया। चणा मसाला खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता। तुम्ही करात। रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, तशेंच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात। परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेऊन। तोपर्यंत मस्त खायात, स्वस्त रावात। देव बरें करूं।